देवा बापांचा गीता गाऊ जीवित दो है मनुष्याचे बोल त्याने दुनिया देवाचे सोबित मंदिर जीविता पात्राचे गोविंद तिकान सुन्या देतुचे चिंबोल वर्षा यो मंदिराची सुबरोग काळजा खुशालांची चिंतना पावना एकटाऊन सगळ्यांची भुरगी जाऊया मोगान देवाची पावा भयणांनो ही कल्पना मनात दवरून आज आमच्या हे सोबीत हॉटेलाचे शिंबोल वर्षांचे समारोप दिसा भक्ती कोणी हे दिसाचे भेटेन वांटो घेऊन आम्ही सगळी उभी राहूया आणि याचिकांत योगा देऊया गीत गाऊन 826 5 13
पवित्र मंदिर का जीव देव फेरी भाषे हा मंदिर हजीर आसा। शंबर वर्सा पाटी एक एक पत्र एकमेक घून शेण माती उदक आनी हेर वस्तु वापरून कई मनशानी ये मंदिर बांधले। हे मंदिर मान आसा दर क्रिस्ती मनीस जीव पड़ता बापतिस्मा वरवी देवाचे मंदिर। आज खुशालकाये आमच्या कपेलाचो शंबर वर्षाचो समारोप करताना आनी तातूंत हाजीर आसणाऱ्या देवाक मान दिताना दर मनशाक मान दिवन शिकूया। तशेंच आमच्या ह्या देवा मंदिरा खातीर हे दिसाचे भेटेंत बापाक लागामे कशा मुखार बापा भयणीनो आतांच ही आमच्या भावान आमचे मुखार दवरलेली ही चिंतना आनी भावना आमच्या मनान आनी काळजांत घेवन उक्तीन बापांतार हे समरोपणेन आमी पाठो घेवया। जशें आमी आतांच आयकला आयज आमी दुपेक समरोपणी करता एका अर्दान आमच्या कपेलाची पवित्र खुर्साची परब आमी समरोपता। दुसऱ्या अर्दान ह्या कपेलाचो ह्या देव मंदिराचो शंबर वर्सांचो समरोप आनी हे दोनूय समरोप आमकां खुर्सान मेलेल्या आनी जिवंत जालेल्या जेजूचेर आमचो बाबा अदीक क्रोध अदीक खीर करूंक आमकां दिन मातशी मनान शंबर वर्सां ह्या जेजूचेर बाबाचे न्याय आमी सांबाळले। आमच्या पुर्वी आनी आमच्या मेलेल्यांनी हो बाबा जिवो सांबाळलो। आमी सगळीं जिणी आसलेली होच बाबा शिवो दवरूंक ताका तो आयली दिवंक आमी पावयता। तर आयज ही बापाटाची समरोपणी करतात ह्या देव मंदिराच्या शंबर वर्सांच्या समयार ह्या देव मंदिरा खातीर आनी आमच्या बापाटाच्या देव्या खातीर तो पवित्र दीप एक वाट हाडटाना आमचो बापाट अदीक आमी शिवो करया। खुर्सार मेलेल्या आनी शिवोन जालेल्या जेजूची हे बापाटाचे देणे आमच्या जिवितान आमच्या घरांतल्यांनी आमी अदीक शिवे सांबाळुया आनी ह्या बापाटाचो उस्मार आमच्या सेजा सांगारा आमच्या समुदायांनी आनी आमच्या गोंयच्या समाजान आमी उर्बेन जेजूच्या फाटल्यावदारांनी फालतो। हे बापाटाचे समरोपणेन बापाचो आदार आमकां मागूया आनी हे समरोपणेक तयार जावं जायते फावटी जेजूचो विस्वास